Like, subscribe, and get notified. या लेवलापर्यंत पावतले फुडल्या 35 वर्सांतल्यान म्हणजे एएसआय पीएसआय पीआय यूएसपी सीएसपी या लेवलाचेर आनी थोडे नंतर स्कूल वचून आयटीएसबी जाता आनी ह्या सगळ्या प्रवासा खातीर तुमकां सगळ्या खूब खूब शुभेच्छा. ज्याचे क्वालिफिकेशन्स कमी आसतात तांकां क्वालिफिकेशन्स आपले वाडोवपा खातीर खूब संदी आसता. खूब जाण पुलीस म्हणजे आपले क्वालिफिकेशन्स इन फ्युचर वाडोवन परत एक तर प्रमोशनांतल्यान फुडें पावल्यात पण प्रमोशनाच्या बरोबरी रुटीन भरती आसतली पीएसआय आसतले पीआय आसतले इवन डिवायसी आसतले ह्या भरती खातीर बी तुमी एलिजिबल आसात आनी एलिजिबल जाता आसतना फेअर कॉम्पिटिशनांतल्यान सगळे फुडें वयचे आमी म्हणटा की ह्या फुडें जावपी स्टाफ सिलेक्शन आनी जीपीएससी सिलेक्शन हातूंतल्यान तुमची भरती जावची हाच्या खातीर तुमकां खूब खूब शुभेच्छा.